गोयच्या राजकारणात परत एक फावट हालचाली पळोवपाक मेळटा। वरिष्ठ ॲडव्होकेट क्लुफात कुतिनोन विरोधकांक एकठांय येवपाचें स्पश्ट आव्हान केलां। त्रिकोणी झुंज जाल्यार ताचो थेट फायदो भाजपाक जातलो अशें सांगून येवपी फोंडा पोटवेंचणूक आनी मडगांव नगरपालिका वेंचणुकेंत संयुक्त झुंज करपाचो प्रस्ताव कुतिनोन मांडलो। गोंयांत सरकारी विरोधी असंतोष आनी निशेधांची वाडत वचपी ल्हार विचारांत घेवन विरोधकांक हो योग्य वेळ आसा अशें तांणी म्हणलें। पळयात, विरोधी पक्षांनी आपले मतभेद कुशीक दवरपाक जाय, नाजाल्यार येवपी वेंचणुकेंत सत्ताधारी भाजपाक आडोवप कठीण जातलें अशें वरिश्ठ वकील क्लुफात कुतिनोन स्पश्ट उतरांनी सांगलें। फोंड्याची पोटवेंचणूक ही फक्त वेंचणूक न्हय तर 2027 वर्साचे विधानसभा वेंचणुकेची दिका थारायतली असो उल्लेख तांणी केलो। तेच प्रमाण मडगांव नगरपालिका वेंचणुकेंतूय सगळ्या विरोधी पक्षांनी एकठांय झगडचें, कारण निकालांतल्यान फुडाराचो राजकीय प्रवृत्ती स्पश्ट जातली। गोंयांत वेगवेगळ्या प्रश्नांचेर वाडत आशिल्ल्या निशेधाचो उल्लेख करून कुतिनोन विरोधकांक लोकांची भावना वळखून सक्रियपणान वांटो घेवचो अशें आव्हान केलें। लोकां मदीं असंतोष आसा, फक्त त्या असंतोषाक राजकीय दिका दिवपाची गरज आसा असोय ताचो संदेश तांणी दिलो। आता प्रश्न उपरासता तो खरेच विरोधी पक्ष एकठांय येतले काय, वा परत एक फावट मतां वांटून सत्ताधारी पक्षांत वाट मेकळी जातली? फुडले कांय म्हयने गोंयच्या राजकारणात निर्णायक थारतले। आता म्युनिसिपालिटी जातली आनी ताजे नंतर रोखडे असेंब्लीचे जावपाचे चान्सेस। सो कशें पळयता तुमी पॉलिटिकल सद्याक जे भशेन ओपोजिशन पार्टीज? there is lot of resentment against the government, but opposition is not united. पण जे बाबुशाचेर तेमी पॅनल फुल पॅनल घातले, let us see how it works. पण आता पोंडा बाय इलेक्शन आसतली परती, तांकां तर जिखपाक जाय। they have to again come together, and everybody must come together. In Ponda, again, they should not allow a triangular contest. How they will work out is for them to see. But in a one-to-one contest, if the opposition can win Ponda, it will send a very great signal for 2027. And if they lose Ponda, it will give an impression as though nothing is going to change. Secondly, there will be elections for Margaon. In Margaon also, they have to stand united, and how they will work in Margaon will also decide how 2027 shall shape out. तर आनीक आमी पळयलां की आतां सद्याक खूब कडेन प्रोटेस्ट जातात। चिंबल साकून स्टार्ट जालो, हरमला, मिराबाग, वेगवेगळे कडेन प्रोटेस्ट जाता। आतां सद्या TCPक चालू आसा, पूण पळयल्यार हाजो फायदो ऑपोजिशन घेवपाक पावनात। चोय ऑपोजिशन मुगे भाशेन they don't have the organization and strength to organize such movements. These are movements of the people, and if they have no organization, they should at least be seen at these places and take advantage of these movements for their political gain. गोमंतक टीव्ही खातीर गौरांग प्रभू मलकर्णीकार।